वता, हांव वता, हांव वता, खुशालकाय संतोस म्हाका दितल्या. हांव वता, हांव वता, हांव वता, देवाशी विस्वास दवरून हांव वता, हांव वता, हांव वता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या उंची दोंगराची दोळेन म्हाका वाट दाखय. देवाची विधी सोरी हांव वता, हांव वता, हांव वता, खुशालकाय संतोस म्हाका दितल्या. हांव वता, हांव वता, हांव वता, देवाशी विस्वास दवरून हांव वता, हांव वता, हांव वता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज नोवेनाच्या पांचव्या दिसा खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबांक आनी पिडेस्तांक भेटयलेलो दीस. देखून आमचो विशय, जेजूच्या पावलांनी चलून कुटुंबांत सहभागेलीपणान जिवया. आमकां दर एकल्याक आमचो कुटुंब जावंक जाय एक मोगाचें भांडार. आवय बापूय आनी भुरगीं दर दिसा घरावी मागण्या वरवीं दर एकल्याची जबाबदारी एकामेका सोवे मोगान, शांतीन, एकचारान आनी सहभागेलीपणान जियोंक. ज्या घराब्यांत मागणें आसा तो घराबो सदांच एकवटान जियेता. आमच्या घराब्यांनी आमच्या सांगाता आमची जाणटी जियेता वो केन्ना केन्नाय ती पिडेस्त जातात. तांचो आमी मोगान सांबाळ करूंक आनी आमचो घराबो देवाच्या मोगाच्या आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावंक आयच्या नोवेनाच्या मिसांत बागिवोन फ्रांसीस सावेराची मोजत मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या खासगी आनी कुटुंबीक जिवितांत मागण्यांक वेळ दिवंक, जेजूचे बरे गवाय जावंक आमी चुकल्या. तर मिसाच्या भेटेंत वांटो घेवचे आदीं सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून भोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी, सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पासात भाग्यान सदांच सांकवार मरे, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी अत्रेकोन रावशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावतली आनी ताची वाखाणी गावून आसता. आमी ताका मेळूंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस पोरवादेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फळ जातलें इज्रायलांत उरल्यान तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यान आनी जेरुजाल्यांत वांटवल्यान तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी जेरुजाल्यांत उरल्यान तांकां उरलेलो जोमो म्हूण वळखतली. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसंतनाचे शिरंतीन सियोनाचे धुवेचो मेळ धुवून काडतोच आनी जेरुजाल्यांत रगत वारयल्या तांतलें तें शार नितळ कोत्तोच. सर्वेस्पोर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक कूप आनी धुंवोर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरजोळ कसो थंय वस्तली वस्ती कोत्तलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगल्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो तंबू जातली. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो हे पोरी. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत एकाच बांदावळीची अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां ती म्हणुया. सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगलींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता म्हणुया. सर्वेस्पोराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. दोलवारांच्या सर्वेस्पोरा आमकां पोतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू काफेनांवांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परातून मागलें, सायबा म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलो आनीक एकदम वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनीक ताका बरो करतां. परती पालोवन शोधपोतीन म्हणलें, सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनीक म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसा आनीक म्हजे खाल शिपाय आसात आनीक तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनीक तो वेता, दुसऱ्याक ये आनीक तो येता. म्हज्या चाकरांक अशें कर आनीक तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनीक आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो बाबार्थ म्हाका इज्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनी एक सांगता, उदेंती आनी कोस्तमते तावन जायतीं जाणां येतलीं आनीक आब्रांव, इजाक आनीक जाकोब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Papani तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूच्या पावलांनी बागीवोन्स सांत फ्रांसीस सावियरा भाशेन कुटुंबांत सोहो बागेलीपण जियोवया. आयचें पांचवें नोवेन आमकां आताक 5 बोटां आसा, पूण तीं सगलीं एका सारकीं न्हय म्हूण उगडास करता. आनीक तशीं आमचीं कुटुंबां जशीं आताक 5 बोटां पूण तीं सगलीं एका सारकीं न्हय, तशीं आमचीं कुटुंबां. आनी आयज खेरीत भाशेन जेन्ना आमी कुटुंबां पासत आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेवंतांचो उगडास करता, देवाचो आदार आनीक आशिर्वाद मागुया. कुटुंब देवाचें देणें, ती एक देवाची येवजण. एकामेका तांय मान, हुस्को आनीक उदार आमी जावया, एकामेकाक आमी सांबाळून व्हरूया. एकाच उतरान कुटुंबां कुटुंब जा हें सदांच उगडास दवरुया. आदवेंताचो काळ आनीक हो पयलो सातोळो बरवांशाक भेटयला. बागीबोन फ्रांसीस सावियराच्या विणवणेन आमच्या कुटुंबांक देवान आपलो आशिर्वाद दिवंक आमी एमिसाचें बलिदान भेटोवया. पवित्र पुस्तकान जायतीं कुटुंबां आसात. आदावाचें, आब्रावाचें, नोवेचें, मोयजेसाचें आनीक तांचें जिवीत देवाक मानवलें. पवित्र पुस्तकांत आमकां नाजारेचें कुटुंब मेळटा आनीक तें नाजारेचें कुटुंब सगल्यांकीन उत्तम, ताची देख आमी घेवया. जुजे एक नितीवंत मनीस, देवाच्या येवजणेक तो खालती रावलो, आयतो जालो. मोरी सगलीच कुरपेन भरलेली, पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा जायत्यो वस्तू तिका सजमूंक ना. जेजू देवाचो पूत, पूण नाजारेच्या गोराब्यान कुटुंबांत तो खालती जाता आवय बापायक. जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन मनशां मुखार तो वाडत गेलो. आमच्या कुटुंबांनी जुजेचो जागो एक बापूय घेता आनीक मोरयेचो जागो एक आवय आनीक भुरग्यांचो जागो जेजूचो जागो भुरगीं. जाणवायेन, पिरायेन आनीक देव कृपेन ती वाडूं म्हूण मागुया. मानान, मोयपासान, सोहे बागेलीपणान जियोंक आमी मौन करुया. आमी एक फामील, एकामेकाची दुस्मान न्हय. जायते फावटी आमच्या फामिलींनी my way is highway, बापूय सांगता तें जालें, ओ आवय सांगता तिच्या मिजगतीक वचूंक उपकारना, ओ भुरगीं आपल्या वाद्याचीं. सिनड आमकां एक मौन आपणावंक आपयता. जेजूच्या मिसावांत मिसोळ जावन सोहेली बागेलीपण आनीक एकचार थिरावंक. कुटुंबाचेर नियाळ करता आसतना 16व्या शेंकड्यान एका कुटुंबाचो म्हाका उगडास आयलो. गॅरी नांवाचो एक बिजनसमॅन, रीण काडून तो आपलो कारखानो चलयतालो. रीण दिवपी जाणटो, ताचें मुखामोळ राक्षसा भाशेन आनीक नाडबुदीचो. गॅरीक रीण फारीक करूंक जायना म्हूण गोमल्या उपरांत हो जाणटो म्हणटा, तुजें रीण हांव विसरतां, तुजी चली म्हाका दी, तिचे लागीं हांव काजार जाता. गॅरी चिंतनांनी घुसपलो, ताचें रूप बदल्लें. ना हीं उतरां जर गॅरीन म्हणूंक ना जाल्यार ताच्या मुखामोळार तावन त्या रिणकारान पारखिलें. ताची बायल दुखी जाली, तिचें काळीज सगळेंच फाफसलें. ताजो पूत रागान बोल्लो, पूण धूव शांत, ती चिंतूंक पडली. We have the same problem, but we have different approach of a father, of a mother, of a brother and a sister. नाडबुदीच्या मनशान तें चिंतलें आनी म्हणूंक लागलो, बरें अशें करुया, तुमच्या बागेंत हांव 2 फातर विंचतलो, काळो आनी धवो, आनी तो हांव पोतयेन घालतां, तुजे धुवेक विंचून काडून दी. काळो विंचल्यार तुजें रीण हांव विसरतलो, पूण तुजी चली म्हाका दिवची पडटली. धवो विंचून काडीत जाल्यार हांव तें रिणूय विसरतलो आनी चली म्हाका नाका. आपणा लागीं रीण फारीक करूंक जायना म्हूण गॅरीक आतां आनीक there is no option. So नाडबुरीचो सकला ओडो घातलो आनी ताणें 2 पाशाणी फातर काडले आनी दोनूय खाये म्हूण त्या चेडवान पळयलें जाल्यार, त्या धुवेन पळयलें जाल्यार तें उगी रावलें. भाव म्हणूंक लागलो, नाका, पाड पडूं हें सगलें, जीव आसत जाल्यार आमी भीक मागुया. पूण आतां त्या चलये लागीं, धुवे लागीं 3 ऑप्शनां आसा. ना म्हणूंक, पोतयेन हात घालूंक आनी दोनूय फातर काडून त्या नाडबुदीच्याक लॉज करूंक, ओ तिसरें ऑप्शन भिरांतीन तो आनीक कितें वायट करीत म्हूण फातर काडून बापायक सुटका दिवंक आपणाचें गुलामपण थारावंक. चेडूं पोतयेन हात घालता, फातर विंचून काडटा आनी तो पळय नासतना सकला उडयता आनीक म्हणटा, चूक जाली, म्हाका माफ कर. पूण म्हणटा, पळय 2 फातर, धवे आनी कावे, तुजे पोतयेन खंयचो आसा तो पळय, त्या प्रमाणे थाराय. आनीक तो नाडबुदीचो आपणाक लॉस जायना जावंक तो रीण बक्षिता आनीक ते चेडवाक सोडटा. Sometimes in life we say there is no option. There is a option. You have to have faith in God and trust in yourself. For the Bible says, "Seek and you shall find. Ask and you shall receive. Knock and the door will be open to you." Sometimes we feel when we are left with no option. Never forget that wisdom comes from the Lord and trust in Him all the time. जायते फावटी आमकां दिसता, हांव आतां कितें करूं, आनीक दुसरी वाटूच ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा, दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनीक सर्वेस्परान जाप दिली. आनीक जायते फावटी आमी उगडास दवरूंक जाय, आमी तितलीं दोडदिरी न्हय, आमी देवाचीं भुरगीं. चुकता हांव, असक्तायेक लागून पडटा हांव, परतून आमी उठुया. बरमाशाचीं मनशां आमी, देवाचेर आमी पातयेवया. We sometimes say there are so many problems in our families. But God created you as a solution. He has not created you as a problem. And don't add to the problems. जेजूच्या पावलांनी बागीवोन शावियरा भाशेन कुटुंबांत आमी सो बागेलीपण जियोवया. सांत फ्रांसीस सावियर एका कुटुंबांत जल्मलो, वाडलो, तत्वांनी ताची वाड जाली. आमची तत्वां सोबे माजार ती पळजळूं दी, गुप्ती स्वर्गार आसलेल्या देवा बापाक मोहिमा दिवचे पासत. पवित्र सोबा आमकां शिकयता, कुटुंब एक ल्हानशी पवित्र सभा. जेजूच्या पावलांनी चलून बागीवोन फ्रांसीस सावियरा भाशेन जेजूच्या मोगान लासुया, मोग शांती विस्तारुया. शुभ वर्तमानान शोधपोती आपल्या घरच्यां पासत मागना, आपल्या चाकरा पासत. दिसता तांय मोगाच्या बाबा भयणीनो, मनशाळ आमी जावया. Let's be human. आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेवंत बाबा भयणांक तांचेर आमी उतरांनी तांचें जिवीत अदीक जोड करची न्हय, पूण मोगान सोंसणिकायेन तांकां सुदरसून व्हरुया. जिवीत जोड जाता तेन्ना आयचें अंतर्गीत आमकां सांगता, देवाच्या घरा आमी संतोसान वचुया. मागण्याचो जागो तो वेळ आमी सारुया, मागणें आमी करुया. पाप साहेब फ्रांसीस आमकां अशें म्हणटा, "There is no perfect father, there is no perfect mother, there are no perfect children. But it should be our concern to grow out of imperfections." आनी पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी आमकां म्हणटा, देव आपल्या मनशाच्या सांगाता सदांच आसा. तो तांचो आदार, तो तांचो आलाशिरो, तो तांचो आसरो. आमेन. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपले शिकवणे कुटुंबांनी एकचारान सभागिलीपणान आमचें क्रिस्ती जिविताचें मिसांव सगल्यांनी जिवंक आनी तें अर्थाबरीत करूंक आपल्या लोकांक बेस बरे भाशेन शिकोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आमच्या सोबीत गोंया पासत वावरूंक धर्माचो भेदभाव जाती कातीचो वेगळोचार करिनासतना सगल्या गोरब्यां पासत तशें पिडेस्तांचे उदरगती खातीर बरें करूंक आनी मोगान स्वताची सेवा तांकां करपाक मागोवया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या गोराब्यांनी दिसपट्ट्या मागण्या वरवीं आनी देवाच्या उतराचे मोडणे वरवीं सगलीं आवय बापूय आनी भुरगीं एकचारान आनी सोबेल सोबागिरीपणान जियोंक बापा लागीं मागोया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज खेरीत भाशेन सगल्या पिडेस आसरोल्या आमच्या भाव भयणींक आपल्या कोश्टां दुकांनी कुर्सावेल्या जेजू गोठाय दिवंक आनी देवाचे खुशी प्रमाणे तांकां पेकोवणी फावो जावंक म्हूण मागोया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव दयाळ बापा, आमच्यो कालच्यो गरजो आमी तुका उबारल्यात. हांगासराचेर आसल्या आमच्या जाण एकल्याचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, वावराचेर आनी खेरीत भाशेन पिडेवंतांचेर भाग्यान फ्रांसीस सावेराचे मजतीन तुजो आशिर्वाद घाल. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. नातानी काशींत ह्या वेळार उण्या सोऱ्या बरोबर आतारार घालुया आमचे गोश्ट दुख आनी वावर फामील सोयरे मनीस सगलो संवसार घालुया आमचे गोश्ट दुख आनी वावर फामील सोयरे मनीस सगलो संवसार घालुया आमच्या दुखाचे थेंबे दवरुया आमच्या काळजाचे आवडे उण्या सोऱ्या बोरी आमी सगले दोनया घाले बेटे तुजे दोळे उण्या सोऱ्या बोरी आमी सगले दोनया घाले बेटे तुजे दोळे. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लागी पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या मागणें तुज्या मुखार चडूं. तुजो एकलोच पोत मनीस जालो हो वर्तो गोड संबरोमच्याक नितळ निर्मळ काळजान तुजी भक्ती करूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तान जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगोवंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या स दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनीक सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुवें इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीत भाशेन आमच्या कुटुंबाची आनी आमच्या पिडेस भाव भयणाची दया कर आनी तांचे तुजो किरीत आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माये सांगाती बागयोन जुजे तिचो पोती बागीबोन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागयोन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबाचेर बापाचो आशिर्वाद मागतना जायतीं आमचीं भाव भयण आयज आमच्या मदें नात, तांचो उगडास करून तांकां स्वर्गीचें सूख फावो कर म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. सगळें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वाटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता, कोरी भाव भयण सगळीं. मोगा वांटप जाता, मिसां सोडटा, घरान चलता, गांवान दोम ओसे बेटोनेचो. उजवाड आमच्या जिविताचो जाता, पृथ्वी साक्षी दिवो जाता, स्वर्गाचो दोस तुजो. भुकेक लागून पिडेक लागून बाबोय रडटा दुखीन उडून चलया आमी संवसार फुलो. तुका पुसून काळजां पुसूंक गोचे मोताक पांगरून न्हेसूंक गोरवा शाची दिवली पेटो. देवा उतर मोगान येता देवा, उडो मोडून वाटाव तशेंच आमकां फावो जाली. येरूय देणी वांटून आमी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता, कोरी भाव भयण सगळीं. मोगा वांटप जाता, मिसां चडटा, घरान चलता, गांवान दोम दोम ओसे बेटोनेचो. देवा उतर मोगान येता देवा उलो म्हणून वाट्या तशेंच आमकां फावो जाली हेरूय देणी वांटून आमी जाता बाबा भुरगीं तुजी जाता कोरी बाबोय सगळीं. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या काळजांत आयलोल्या जेजूक आमी दिनवासुया. खेरीत भाशेन आमचें कुटूंब नाजारेच्या कुटुंबा सारकें जावंक आमी मागुया. आमचे पिडा कोश्ट, आमचे रोग जेजूच्या हातान घालून आमकां जण एकल्याक पेकोवणी मागुया. आमचे दोळे उगडुया आनी सगलीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या दोन दिसाच्या संवसारांत अतेर वस्तू मदीं आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तगतल्या देण्यांक लबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नवी. सगलीं आमी बसुया. आयची मिसाची भेट समोरमल्या पाद्री माथ्यो सिक्वेरा आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्या पाद्री नोयल मिनिझीस हांकां आमी दिनवासता. तेच भाशेन दुसरे याज्ञीक हांगासर आसात तांकांय आमचे दिनवास. हे मिसाचे भेटेन गायनांनी भक्तीन वाडूंक आमकां आदार दितल्या आमच्या गायन मंडळाक आमी दिनवासता. आयची मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या आल्दोना वाराड्याच्या सगल्या भावा भयणांक आमी दिनवासता आनी बरें आवडेता. आयज बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे भाशेन: सकाळीं 6 वाजता, 7:15, 8:15, 9:30 आनी 10:30 वाजता. सांजेची मिसां 3:45, 5 आनी 6. 6वांचें मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळचे 6 ते 11 आनी सांजेची 3 ते 6 पर्यान वचूंक येतात. फुलां व फुलां पासत पयशे कोणूय भेटूंक सोदता जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान तुमच्यांनी दिवंक जातात. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमाशी वचून तुमी ती दिवूं येता. कोणूय सांडलोय जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून व आमच्या बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमाशी वचून कळोवचें. दोर मिसाची भेट आनी पवित्र संस्काराची भोजवण सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑफिशियल युट्यूबाचेर तुमकां पळोवंक मेळटली. नोवेनाच्या दिसांनी बाजिलिकेंत सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यान पवित्र संस्काराची भोजवण आसतली. थंय तुमी वचून मागण्यान तुमचो वेळ सारूंक जाता. आयज पेकोवणेचो दीस, हिलींग डे, आनी हो दीस आमी कुटुंबा खातीर आनी पिडेस्तां खातीर भेटयला. आयज खेरीत भाशेन आमी पिडेवंता पासत मागता आनी भोव करून पावणे चारांचें मीस हें आमी तांकां भेटयलां आनी ह्या वेळार खेरीत मागणें आसतलें. नोव्हेंब्राचे तिसवेर बुधवार हो दीस याज्ञिका आनी म्हत्वाशी भावा भयणा पासत भेटयला. त्या दिसाक पावणे चाराच्या मिसांत आमी तांचे पासत मागतल्या. देसेंब्राचे पयलेर ब्रेस्तारा दिसा सकाळचे 10:30 मीस आसचें ना. त्या वेळार अंतर धर्मीक मेळावो इंटर रिलिजियस मिटींग जातली. ताचे उपरांत 12:30 कोंकणी भाशेन मीस जातलें. आमच्या सेवाधर्माची पुस्तिका आमच्या वॉलेंटियर्साशी तुमकां विक्रेक मेवतात. ताचें मोल फकत 20 रुपया. निमणो आशिर्वाद घेवंक सगलीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, तुमचें कुटुंब मोगाचें, शांतीचें आनी मागण्याचें जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें आमी सांगातान करुया. बागिवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगलेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुजी गरज, तुजें मागणें बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन बापाक उबार. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. मोगाच्यानो, तुमकां कसलीय वस्त वो मनीस दुबावाचो दिसता जाल्यार पुलीस कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. तुमकां कोणाकूय खुशी